सगळ्यां खातीर एक हांव एक निवेदन करतां की केरळांतल्या वायनाडांत निसर्गाचो कोप जावन सुमार 350 जाणांक मरण आयला आनी हजारांनी लोक बेघर जाले. हाज्या संदर्भातलो दुखवट्या ठराव आमी सभाघरांत घेतलेलो आसा. मनीसपणाच्या नात्यान श्री बलराम चॅरिटेबल फाउंडेशनच्या वतीन हांव समेस्त गोंयकारांच्या वतीन 200 समर्पित कार्यकर्त्यांक घेवन बेघर जाल्ल्या लोकांक मदत करपा खातीर आनी तशेंच श्रमदान योजने अंतर्गत घर बांदपाचो संकल्प घेतलेलो आसा. हांव सगळ्या गोंयकारांच्या वतीन सभाघराच्या वतीन सगळ्यांक आव्हान करतां, जेका कोणी स्वयंसेवक नात्यान कामाक येवपाचें आसा तशेंच सदन आशिल्ल्या लोकांनी शक्य ती आर्थीक मदत करची. हांगा सभाघराचे आमदार आनी मंत्र्याक हांव विनंती करतां, मानवतावादी कार्याक तुमी तन मन धन सगळ्यांनी मदत करची. माननीय मुख्यमंत्र्याक आव्हान करतां, एज ए मुख्यमंत्री म्हणून एक गोंय सरकार म्हणून जे आसा न्ही, ह्या कामाक तुमी सहकार्य करचें अशें अपेक्षीत धरलां. स्पीकर सर, ऑलरेडी आमी कलेक्टर आमचो CS वायनाड हांगासर तेंच्या कलेक्टरां कडेन उलयला आनी तेंच्या कडल्यान आमकां जी मदत कितें तेंकां गरज आसा ती तेंकां आमकां कळय म्हटल्या. म्हणजे ज्या पद्दतीचे तेंकां जर अर्जंसी कितें आसत जाल्यार आमी धाडटा हें ऑलरेडी कळयता. CS आमचे तेंच्या CSा कडेन उलयत आसा, त्या खातीर तेंच्यांनी स्पेसिफिकली आमकां कितें धाड अशें काय अजून कळूंक ना, बट तशें धाडले आसत. म्हणजे बाकीचे कडधान्य कितें म्हणजे लागता ते तेंकां कितें लागता ते धाडपाची आमची तयारी आहा. तेंच्या CSा कडेन उलयता, तेंच्यांनी कळयलें जाल्यार सरकाराच्या वतीन धाडले वयता.